Cepeda boys marked the traditional São João festival with enthusiasm, calling on the younger Goan generation to participate and help preserve the age-old cultural celebration. Their spirited appeal aims to keep Goan heritage alive for years to come. One of the villagers, Roque Fernandes, said earlier the wells were clean, but now the groundwater has been polluted. तुमकां सगळ्यांक आमच्या ह्या पुरसावान माय मोगाचो येवकार. वर्साच्या वर्साक आमी संजावाचे फेस्त आमी घोणघोणान मनयतात, कित्याक आमचो पात्रोन, आमचो इगोर्जेचो बाणावलेचो पात्रोन आनी आमचे भुरगे, आमची सगळी आमची परंपरा आमी आदल्यांनी दवरलेली ती आमी चालू दवरलेली आसा. आनी तुमकां मिडियाक आमी सगळे काल जाता देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी वर्साच्या वर्साक आमचे सांगात घेवन तुमी आपलो आमचेशी मोग वाडयतात म्हणून. तशेंच आमचे सगळे गांवचे भुरगे म्हाका दिसना दुसऱ्या वाड्यांनी वचून जाता म्हणून. तर मागतलो आसलो दुसऱ्या वाड्या लोकांताय आमचे एकूट आसा तसो तुमी तुमचो फुडें वचो आनी आमचो मोग सदांच आमी फुडें वचो. आमी फॉलो करता, कित्याक पयले बांयत उडी मारताले, आतां बांयत जावं गायऱ्या उडी मारपाक मेळना, कित्याक तें सगळें पोल्युशन जालां. सो आमी गव्हर्मेंटाक मागताय ते बांय आनी गायरे आहाय ते साफ करून क्लीन करून आमी दिवचे म्हणून. आज संजाव आमच्या गांवांत पेडा गांवांत पेडा बेलाली आमगेले ट्रेडिशनल कशें आमी हांगासर घेवन भोंवतात. आमच्या आदल्यांनी जी परंपरा आमकां दाखयलेली ती आमी फुडें वतात. आमचे भुरगे एकठांय जावन संजाव घरांनी आमी भोंवतात. म्हणजे फेस्ताची पोर बी आमी तांकां फाटयतात आनी ते उमेदीन ती आमकां येवकार दितात. सान्नां, वडे, पातोड्यो, अणसां, सोऱ्याच्यो बाटल्यो त्यो आमकां दितात. एक ट्रेडिशनल पणस दितात. सो हे हाचे वयर आमकां आमचे जिवाक खुशालकाय भोगता आनी संजाव आनिकूय नेटान कोचचो कसो दिसता.